ज्या मनशाक गोयकारांचो अभिमान आसा तशेंच गोंयच्या तरणाट्यां मदली बेरोजगारी ना जावची अशें दिसता ताणें अशा भ्रश्टाचारांत वांटो घेवचो न्हय अशें मत कोंकणी साहित्यीक उदय भेंब्रेन मांडलां. केंद्र सरकाराच्या महत्वाकांक्षी रोजगार मेळाव्याक 126 जाणांक नियुक्ती पत्रां वांटलीं पूण तातूंत फकत दोनूच गोंयकारांची नांवां आसात. उरिल्ल्यो सगळ्यो नोकऱ्यो भायल्या राज्यांतल्या तरणाट्यांक दिल्यात. केंद्रीय पर्यटन मंत्री श्रीपाद नायकान अशा चिंकणात वाटो घेवचो न्हय अशें उदय भेंब्रेचे म्हणणे. 126 नियुक्ती पत्रां गोंयांत वांटली हो माथाळो जर कोणेंय वाचलो जाल्यार एक समजणी जाता की 126 गोंयकार तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो. पूण अशें न्हय, ते 126 फकत दोगच गोंयकार. आनीक चिकार म्हणटा तें हें की 126 जाणांक गोंयांत त्यो दिवप आनी इम्प्रेशन अशें तयार करप की गोंयकारांक ह्यो 126 नोकऱ्यो दिल्यो म्हणून. ते गोंयकार न्हय, फक्त दोन गोंयकार. म्हणटकच दोगांकच गोंयांत दिवपाची, पूण दोगांक दिल्यार उणी दिसतली न्ही म्हणून हो आंकडो वाडयला. श्रीपाद नायक सारके गोंयकार मंत्र्यान हातूंत असले चिकानांत वांटो घेवपाचो न्हय. आमकां खबर आसा की दिल्लींत जायतीं चिकानां चलतात आनीक तीं देशभर ते पातळावंक सोदतात. पूण ज्या मनशाक गोंयकाराचो अभिमान आसा, ज्या मनशाक दिसता की बेकारी गोंयच्या तरणाट्यां मदली ना जावची म्हणून, त्या मनशान असले चिकानां भितर वांटो घेवपाचो न्हय.